Welcome to the Garden of Glory. Daniel प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा, तूं भोव व्हरतो आनी भिरांकूळ देव. कोराराक तूं सदांच विस्वाशी. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांकां तूं दयाळ. आमी पातो केला आनी वांकडे तिंकडे वाटेंतल्यान आमी चल्ल्या. आमी वायट केलां आनी तुज्या आज्ञांचेर आनी हुकुमांचेर आड वचून तांचे सोरशिलीं आमी कोडसरल्या. तुज्या नांवान आमच्या राजां, कुंवरां, पुर्वजां आनी हे गांवचे पोरजे कडेन तुजे सेवक प्रवादी उलयले आनी आमी तांचें आयकूंक ना. सर्वेस्परा, तुज्या मुखामळार सगळोच पोरजोळ प्रमाणीकपणाचो, पूण आमच्या तोंडार काळोख लोजेचो. लॉज जुदाच्या लोकांक, जेरुजाल्याच्या नागरिकांक, आख्खे इस्रायल पोरजेक, लागशिल्यांक तशें पयशिल्यांक. तुका सोडून वांकडे वाटेंतल्यान गेल्या देखून तुवें देसान देसांनी शिंपडायलोल्या आमकां सगळ्यांक लॉज. सर्वेस्परा, आमकां सगळ्यांक, आमच्या राजांक, आमच्या कुंवरांक आनी आमच्या पुर्वजांक लजेची नदर फावो, कित्याक आमी तुजेर आड पातो केला. पूण तुका सर्वेस्परा आमच्या देवा अदीक सोबता काकलूत करूं आनी बोगसणें दिवं, कित्याक तुजेर आमी कोलपोल्या. सर्वेस्परा, आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना. आपल्या सेवकां प्रवाद्यां उद्देशी दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवाळाय आमकां दाखय. आमी पळय जाल्यार एकदम दोळदिरी. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां देवा, आमच्या सोडवणारा. आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा, तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. कैद्यांचें रुदोन पावूं तुजे मुखार, जांचेर मरणाचें फॉर्मोण पडलां तांकां तुज्या बावळ्याच्या बोळान निवार. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. पूण आमी तुजी पोरजा, तूंच चोरवाक व्हरताय त्यो शेळयो. सासणाच्या सासणाक तुका दिनवासतल्यांव, पिंडकेचे पिंडकेन तुजी वाखाणी करतल्यांव. जबाब फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. उद्गार. तुजें उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत, सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजें सोवें आसा. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमचो सोर्गींचो बाप दयाळ, तशींच तुमी दयाळ जायात. कोणाचीच नीत करिनाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक बोगसात आनी तुमकांय देव बक्षितलो. दियात आनी तुमकांय मेळटलें. बरें चिकार दामून चेपून हालोवन आनी ओतोसर सुयेन भरलोलें माप तुमचे उंटयेंत पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. सोमयाचें शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. जसो तुमचो बाप दोयाळ तशींच तुमी दोयाळ जायात. लूक ओवेस्वर 6 ओळ 30 आनी 6. नियाळाक आधार. सकाळच्या फांत्या पारार एक मनीस जॉगींग करूंक गार्डनांत चलतना एक ल्हान भुरगो ताच्या बोल्सांतलें पाकीट मारून धांवतना लोक ताका धरतात आनी मार घालतात. त्या लोकांक कुशीन काडून तो भुरग्याक विचारता, तूं कित्याक चोरी करताय? तेन्ना भुरगो सांगता, आपलो धाकटो भाव दुयेंत आसा आनी वखदां हाडूंक म्हजे लागीं पयशे नात. ताचीं उतरां आयकून तो खोंतवता आनी भुरग्याक वेंगयता आनी म्हणटा, आयज सावन वखदां आनी तुज्या भावाचो परामोस हांव करतलो. आयचीं दोनूय वाचपां आमकां दयाळपणाची आनी बोगसोण्याची मनशां जावंक आपयता. आमचेर कोणेय कितें वायट केलें जाल्यार आमी तांचेर ख्यास्तीचें फॉर्मोण मारूंक फाटीं रावनात. मोगाच्या इश्टानो, प्राचीत काळांत आमी आसाव म्हणटच आमच्या जिविताचेर नदर मारून नवसोरणी हाडूंक वावरुया. आपलेपण सोडून ल्हानविकाय आपणावन दुसऱ्यांच्या कोश्टा दुखींनी सांगात जावंक चुकता तांकां आमचें बोगसोणें दिवया. देवान आमकां जायतें दिल्लें आसा, तातूंतल्यान इल्लें तरी आमकां उणें करून गरजेवंतांक दिवया. मोगाळा बापा, दुसऱ्यांचे दूख कोश्ट चुकी समजून घेवन सदांच सेवेक आयती जावंक आमकां बऱ्या मनाची मनशां कर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.